स्थापनेचो 27वा वर्धापन दिसाचो महोत्सव जातलो। 2 दिसां खातीर महोत्सव आसा, 5 आनी 6 म्हणल्यार ब्रेस्तार आनी शुक्रार। मोठ्या प्रमाणात हांगा कार्यक्रम जातले। तांची जाहिरात देवस्थानाच्या काउंटरार उपलब्ध आसा। त्या निमित्तान आम्ही जे बाबांचो महानिवेदा खातीर 2000 रुपया प्रमाणे कुपन आमचे हांगा उपलब्ध आसता। काही लोकांक दिसता की बाबांचे महानिवेद घालपा खातीर थोड्याक उमेद आसता, पण खर्च भरपूर आसता। असंख्य भाविक महानिवेदाचो लाभ घेतात ह्या महोत्सवात। तरी सगळ्यांचो जाता तितल्या पर्यंत चड प्रमाणात भाविकांचा हातभार लागचो, त्या खातीर आम्ही 2000 रुपया प्रमाणे कुपन्स असतात ती देवस्थानाच्या काउंटरार उपलब्ध आसा। जरी कोणाक ही कुपन्स काडपाची इच्छा आसा जाल्यार ताणें सहज देवस्थानाच्या काउंटरार वचून 2000 रुपयाचे जे कुपन्स आसा ते कुपन्स घेवपाक जाता आनी जे कुपन्साचे जे वर्गणी येतली ती आमी महानिवेदा खातीर वापरतली। आणि 5 आनी 6 तारखेक बाबांचो मूर्ती स्थापनेचो 27वा वर्धापन दिसाचो महोत्सव जातलो। सगळ्या भाविकांनी मोठ्या प्रमाणे हांगा सह कुटुंब परिवार समेत उपस्थित रावन ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची।